आणि हे झाड म्हणजे इतले हे झाड की आम्ही आता इतलो हांव भुरगो आसतना ह्या झाडाचेर चडटालो, पूण ह्या झाडान केन्नाच कोणाक सकयल उडोवंक ना. आमकां कशी ती सांबाळटले जाणा तुमी. अशें आमी जे ह्या झाडाचेर अशें भायर भायर आतां तुमी हांगासर कॅमेरा घालून पळया, हे भायर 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 जे कळे आसा न्हू तेच काडपाचे, मदीं काय मेळना बाये. आणि ते अशें आमी इतके रिस्क घेवन कळे काडी, इतले कळे काडून हे झाड जे आसा न्हू ते आमकां केन्नाच सकयल उडयनासले. ते तुमकां सगळ्यात पयलीं म्हाजो नमस्कार. म्हाजें नांव गणेश गाडी. हांव आतां 70 इयर्स ओल्ड. म्हणजे हांव भुरग्यापणा पासून हांव ह्या सुरंगाच्या हितूर आसा. तेज्या पयलीं हो आमचो सरवण गांव हो सुरंगांनी भरलेलो आसा, मोरुल्यान भरलेलो आसा. आणि हे सगळे जर परिसर पळयल्यार तुमी देवस्कीन भरलेलो आसा. आतां आमी सुरंगाचेर उलयता. तुमी सुरंगा बद्दल म्हायती दिया म्हटलें न्हू, ते कितें आहा जाणा गो, हे सुरंगाचे जे झाड आसा न्हू हे एके काळी ह्या आमच्या सरवणान खूब झाडां आसली. आनी जवळ जवळ हांव तुमकां एक 75 सांगता तुका. 58 म्हाजो जल्म. मग एक तेज्या उपरांत हांव तुमकां सांगता की ही सरवणची सुरंगां आसली न्हू, एक म्हणजे हे सरवणच्या लोकांचे उदरनिर्वाहाचे साधन असले. उदरनिर्वाहाचे साधन म्हणजे कितें, हे 2 महिने जानेवारी फेब्रुवारी आणि मार्च लागोंक लागो ती सोंपताली सुरंगां. म्हणजे त्या दरम्यान हे लोक जे आमी हे सुरंगाचेर येताले आनी तेजे वयसून आमी आमचो चलन चारित्र्य म्हणजे चलन, थोडे तांदूळ हाड, फळे हे खेळ अशें करताले. कित्याक शेती म्हणजे मेन वेवसाय आसलो आमच्या सरवणच्या लोकांचो. हांगासर मायनींग व्हडलेशें नासलें, शेतीच मेन वेवसाय. शेती बरोबर हो जोड धंदो आणि गायी म्हशीचो धंदो असो ह्या लोकांचो हो उदरनिर्वाहाचें साधन आसलें. हे 2 महिने तरी ही जी सुरंग आसा ती आमकां सारकी आदार आसलो. म्हणजे आदार म्हणजे कसो, आमी हांगासर येताले, हिजेर चडटले, हेज्या हांगा खांदार खेळटाले, हे झाडार वच त्या झाडार वच, हे खांदेर वच ते खांदेर वच. आणि अशें करून ते आमी कळे काडी. बरोबर तेजी फुलपाचो टायम कितलो आसता, बरोबर 5:30 ते 6 हो टायम तिजो तो कळो फुलपाचो आसता. 5:30 ते 6 संक काडल्या उपरांत तो 7 पर्यंत 7-7:30 पर्यंत उदकान घालूंक जाय आसलो. उदकान घालून ते बरें धुवप. धुल्या उपरांत ताका बरो वलो फाडो करप आणि ते बांदून दवरप पाड्यान. बांदून दवरल्या उपरांत एक वरभर बांदून दवरल्या उपरांत परत मागीर घेवप, तेजो देठ काडप, तेजे कान काडप आणि तो फडकवप. आणि मागीर तो सुयेन गुठोवन तेजो लांब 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 आतां तुमी बाजारांत पळयतात वळीसार, तसो वळीसार करप आणि सुंदर तो माळप. असो हेजो प्रोसिजर आसा. आणि हे झाड म्हणजे इतले हे झाड की आमी आतां इतलो हांव भुरगो आसतना ह्या झाडाचेर चडटालो, पूण ह्या झाडान केन्नाच कोणाक सकयल उडोवंक ना. आमकां कशी ती सांबाळटले जाणा तुमी. अशें आमी जे ह्या झाडाचेर अशें भायर भायर आतां तुमी हांगासर कॅमेरा घालून पळया, हे भायर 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 जे कळे आसा न्हू तेच काडपाचे, मदीं काय मेळना बाये. आणि ते अशें आमी इतके रिस्क घेवन कळे काडी, इतले कळे काडून हे झाड जे आसा न्हू ते आमकां केन्नाच सकयल उडयनासलें. हे तरी झाड मातशें धाकटें आसा, हेज्या पेक्षा व्हडली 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 झाडां आसलीं आनी व्हडल्या व्हडल्या झाडाचेर आमी चडटाले. म्हणून हे झाड इतके आमकां सांबाळटाले. म्हणून मे बी ह्या सुरंगांक लागून हो सरवण गांव नांव पडला जायत. खूब सुरंगां आसलीं आनी वयरसून जेन्ना आमकां ट्रान्सपोर्टाचें हें नासलें, ट्रान्सपोर्ट जाला हालीं, तेन्ना आमी जेन्ना चलत येताले न्हू सगळे कडेन वास, सुरंगाचो सामको वास. आतां तितलो येना, पूण तेन्ना सुरंगाचो सगळो वास. आणि सुरंगाची झाडां सगळ्याक आसा, ओवरऑल सगळ्या गोंयान सगळे कडेन आसा. पूण जी झाडां सरवण गांवान आसा, सरवण गांवान जी झाडां आसा त्या सरवण गांवाच्या झाडांक जो वास आसा न्हू तो बाकीच्या झाडांक ना. एक लहानपणातली कसली मेमरी म्हणटले झाडा बरोबर अशी मेमरी म्हणजे हीच. आमी कशें करताले जाणा तुमी, आमी पयलीं हांगा शाळेन वयताले. आमी जेन्ना 1ली ते 4थी मेरेन शिकताले तेन्ना 5 जाली काय आमी ह्या झाडां पोंदा येताले. ह्या झाडां पोंदा येवन आमी सूर पारंब्याचे खेळ खेळप. सूर पारंबे म्हणजे एक बडी मारप, थोडे झाडाचेर चडप, ते भायले खांदेर येवप, तेणी सकयल उडकी मारप, ती बडी तेका तेकोवप, तो परत रिंगणान येवप, मागीर तूं सुटलो. अशे तरेचो सूर पारंब्याचो खेळ आमी ह्या झाडां पोंदा खेळटाले. ही आमची ल्हानपणाची गोश्ट.
आनी आमकां मुद्दाम थंय वयचें अशें येवन दिसतालें. 5 जाली की आमी ह्या झाडां पाना, 5:30 वयर चडप, कळे काडप, 6:30 7 पर्यंत आमी घरा. अशें ह्या झाडाचें वैशिश्ट आनी अशी ही झाडाची आमकां एक आपुलकी आसा.